गोंयच्यान येयल्लो आसा गोपाळ नायक गोवा टू दिल्ली, दिल्ली टू अयोध्या आनी रिटर्न वयतलो. आयज सकाळीं दर्शन घेतलां श्री रामाचें आनी गोंयच्या सगळ्यांच्या वतीन हांवें देवा कडेन मागलां गोंयच्या सगळ्यांचें बरें जावं आनी आमकां हांगा गोंयांत हांगा येयल्या कारणान सगळ्यांक बरी सर्वीस दिता. हांगसरली सर्वीस बरी आसा, गोंयकारांनी हांगा येवंक शकता. हांगा धर्मशाळा आसा आनी हांगसरली सेवा खूब बरी आसा. देव बरें करूं.